एक वराचेर अशें 1:45. पूण कांय आवाज येवंक ना, पूण मोटराचो आलार्म जालो तेन्ना मागीर आयकपाक येतालें. सो आनी सकाळीं हांव उठून मागीर 6 कांक पयलें जाल्यार जायते गुणे पडलेले आहा पडपाक आनी कार डॅमेज जाल्यो आहा आनी आख्खी शेड गेल्यो आहा, गॅरेज. हांगा आमच्यो इगोर्जेच्यो वस्तू आसा, लायक मिसाळ मारपाच्यो मुर्त्यो आनी सम इम्पॉर्टंट थिंग्स, सो त्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा. आनी फुडाराक ती रिस्क आहा, थोडे पडपाचे आहा आनी it is to be seen later on. हे अशें पंचायतीक बी कितें सांगलां? पंचायतीक इन्फॉर्म केला आनी आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट हाका आमी सांगलां. तलाठी येवन एसेसमेंट करून गेला आनी थोड्यो वस्तू आतां चलता. आतां अरावंड म्हाका दिसता 6, 6:30च्या वराचेर हांगासर करेक्ट टायम म्हाका दिसता फादर आनी हांगासर कोण जमलेले आहा ते सांगतले. खंयच्या सायडीन एक व्हडलो दोंगर आहा, तो सायडींतल्यान थंय एक लँडस्लायड जाली बारीकशी आनी ते डॅमेज आमची फादराची गॅरेज गॅरेज जी आहा चर्चीची, जे भितर फादराची गाडी आसली, ती डॅमेज जाली, ती तुमकां आतां दिसता. सो हे अशें पावसान ही फर्स्ट टायम अशी केस जाला अशें आमकां तरी नदरेक येता. आमच्या सायडींतल्यान आनी गांवचे खूब जाण हांगासर जमलेले आसात. जाता तशी मदत आमी एट फर्स्ट इन्स्टंट करपाक सोदता. तेच्या भितर आमी तलाटीक हांगासर आपयला आनी डिजास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान जर कितें गजाली जावपाक जाता ते आमी डेफिनेटली हेल्प करतले. सद्या आमी क्लियरन्साचेर फोकस करता, वेरीन फादराची गाडी इन्शुरन्स क्लेम करपाक धाडलेली आहा आनी हे फातर जे आहा, आमी इमिजिएटली जेसीबी आनी ट्रकय हाडलेले आहा. सो जाता तितले बेगीन हे सगळे जे मोडला ते क्लियर करपाक आमी सोदता. आनी तेच्या भायर हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता की चर्च ही सगळी म्हटल्यार एक आमची सगळ्यांची प्रे करपाची गजाल आनी सगळे जाण हांगासर मोठ्या संख्येन जमता. हे फुडें अशे गजाली जावपाक नाका म्हणून हांगासर एक व्हडली रिटेनिंग वॉलाची व्हडली गरज आसा बेजिकली. सो आमी जाता तितल्या बेगीन गोवोरमेंटा कडेन ती मदत मागता आनी आमच्या सायडींतल्यान जाता तितल्या बेगीन प्रोसेस करून रिटेनिंग वॉलाची खरंच गरज आहा, कित्याक तुमी जर हांगासर पळयलें जाल्यार फुडें आनी अशे इन्सिडन्सीस जावं शकता. सो ते अवॉयड करपा खातीर जी प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवपाक जाय ते आमी बेगींतल्या बेगीन घेतले. संकल्प, बरें व्हडलें लोकांचें कितें? सर्वे म्हटल्यार तलाठी येवन गेला म्हाज्या पयलीं. हांव पावपा पयलीं तलाठी हांगासर येवन गेला अशें हांव समजलां की तेज्या कडल्यान जाता तशी मदत, म्हटल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान जाता ती मदत आमी करून घेतले. Any injuries in the matter? ना, कांयच इंजरी, फक्त काय व्हेकल एक डॅमेज जाला आनी एक शेड डॅमेज जाला.